Goa Excavators and Machinery Owners Association caught Karnataka registered vehicles and machinery being used in Perne. President Avinash Bhobe says Mopa Airport is of no benefit to Goans since Goans are not getting any jobs, including the excavator owners. They said Goans are being crushed and the only option left is to not pay taxes and roll on the roads, since they are without jobs. गाडी तितले बरोबर आम्ही गेले आणि चौकशी केली हे कोणाचे कितें तर पहिले होच परत प्रश्न तयार जालो जे हांव बोवाळ मारता पळय हे भायले आयल्या भितरले आयल्या हे आतां फटिंगपणां करूंक आयल्या आनी तांणी कितें केलां हे मशीन आसा पळय ते खंय तरी भायलेच लोड करून हाडला ते बरें आसा गाडी जर आमी पळयली गाडी जर ही पळय ही गाडी जर आमी पळयली जाल्यार हे गाडयेचो तुमी नंबर पळया आतां KA 489458 आता या ड्रायव्हरा कडेन विचारले जाल्यार त्याच्या हातान डॉक्युमेंट काय ना बरें वॉटेवर मागीर हांवें ताका हारशान विचारले अरे बाबा खंय आहा ताणें म्हाका एक मोबायलार फोटो दाखयलो ताचेर पळयत जाल्यार हे गाडयेचे हांगा कांय परमीट ना टॅक्स हांगा गोंय गव्हर्मेंटाक भरलेलो ना कितेंच ताणें कंप्लीट फॉर्मेलिटी करनासतना तो गाडयो घेवन वेवस्थीत चलयता म्हणजे गोंय हें हांच्यांनी विकूंक काडलें तें काडलेंच पूण आतां आमकां गोंयकारांक चिड्डून मारपाचें ठरयलें आतां आमी गोंयचे टॅक्स भरता सगळे फॉर्मेलिटी करतात म्हणून आमकां ही कामां मेळना कित्याक अशें चोरयेन केलें जाल्यार फुकट जर येवंक लागल्यो गाडयो टॅक्स भरिना काय भरिनासतना जाल्यार वेवस्थीत सवाय कामां करूंक मेळटलीच न्ही आमी हेंच पॉयंट आवट करता आमी कोणाचे हाजे ताजे वाटेक वचना आमी सांगता की तुमी कायदेशीर कांय करिना आनी जे बेकायदेशीर करता तांकां हे कोणाचो आशिर्वाद मेळटा हो अरे बेकायदेशीर करपाक आशिर्वाद मेळटा म्हणून ही कामां चल्ल्या न्ही ह्यो गाडयो अश्यो फुकटच्यो आतां हे गाडयेचें डॉक्युमेंटेशन आमी आतां चॅक करपाक RTO आपण हाडला तो डॉक्युमेंटेशन घेवन गेल्या आनी आमी आतां कांय सोडचें ना हे डॉक्युमेंटेशन जर करेक्ट ना जाल्यार ताजो प्रॉपर प्रोसिजर जावकूच जाय आनी कोणाच्या आशिर्वादान जर गाडयो सोडल्यो जाल्यार आमच्या एसोसिएशनाच्यो गाडयो एक टॅक्स भरचे ना ट्रेलर आमचेय कडेन आसात आमी एक टॅक्स भरचे ना आनी अश्योच फुकट गाडयो चलयतले आमी कसलेच टॅक्सेशन हाच्या फुडें भरचे ना जर हे कायदेशीर आसा जे बेकायदेशीर आसा ते जर हे कायदे करता असले खोटे जाल्यार आमी केन्ना सोडून घेवचे ना आमी सरकाराक टॅक्स भरून आमच्या सरकाराक वयर काडूंक सोदता सगळे आमी कायदेशीर करता जाल्यार हें अशें कशें चलता हे कित्याक कशें चलता आनी हांकां आशिर्वाद कोणाचे म्हणजे खोट्याकूच आशिर्वाद प्रत्येक वेळा हांवें बॉब मारून कितें म्हणून सांगपाचें तुमकां हें सगळें अशें जालां म्हणून आमी आज गोंयकार रस्त्यार आयले आनी हेच्या फुडें आमी बेकायदेशीर कितेंच जावंक दिवचे ना त्या कामाक आमी गेले पळोवपाक जाल्यार थंय एक कोण PSU म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आयला आतां त्या कॉन्ट्रॅक्टरान कितें केलां पळया तुमी ह्या कॉन्ट्रॅक्टर भायलो जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर भायलो जाल्यार ताणें मशिनाय भायली हाडली सगळें कामूय भायल्या लोकांक दिलां जाल्यार आमचे लोकल आसा आतां आमचें एसोसिएशन आसा आमकां एक्सकेवेटर एसोसिएशनाक धाब्यार बसयले ते जालेच पूण थंयचे लोकल पळय आमच्या एसोसिएशनान आहा तांकांय बी भायर उडयले आतां फाल्यां ही कामां येतली आनी आतां भरपूर कामां येवपाची आसा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एअरपोर्टार सगळ्या कामां येतली पूण ती कामां कोणाक मेळपाची लँड इफेक्टेड म्हणून त्या लोकांक कांय नात तांकां 4 आण्याचें थंय काम नाच तांकां कोण झाडू मारूंक सुद्दां घेवंक ना तांकां भायर घातले आतां तांची मशीन आहा तीय ना अरे पूण सगळेंच जर हे भायल्या लोकांकूच म्हणजे भायले हाडूनच दिवपाचें आसा जाल्यार गोंयकारांनी करप कितें तें आमकां कळना आतां बरें लोकल MLA हे ते सपोर्ट करचे म्हणून आमकां CMान सांगलें हाच्या पयलीं खूब फावटी आतां कोण आमकां सपोर्ट करतले पळय ते आमी आतां रिप्रेझेंटेशनां दिवन आयिल्ले आसा तेन्ना पळोवया कसो आमकां फुडें सपोर्ट मेळटा तर लोकलांक जर सपोर्ट ना जाल्यार मागीर आमकां आनी फुडें कांयच ना आमी रस्त्यार उबे रावन आतां न्हिदून नाजाल्यार आतां लोळून रस्त्यार बोबो मारच्यो पडटल्यो जेन्ना बॉब मारले शिवाय हांकां कळना कांयच हे कशें काय म्हणटा आमकां गोंयकारांक बेशिस्त करपाक कारणीभूत हे म्हणचें पडटलें कित्याक रस्त्यार आमकां बोबो मारले शिवाय कोणूच आयकना अरे इतलें तुमकां कळूंक जाय न्ही आमी इतले लोनां काडल्या इतले एक्सकेवेटर घेतल्या आमकां कांयच ना मायनींग बंद पडलें पाड पडलें आसा ते एक्सकेवेटर तरी घेवन आमी चलयता थंय मरे आमकां काम करूंक दिना हे कशें चलपाचें तें ह्या सरकारान ठरोवपाचें आमकां परत रस्त्यार येवंक लावं नाका असली चूक आमकां करूंक लावं नाका Like, subscribe and get notified.